अंजुना कायसो पंचायतीचो म्हाका सरपंच आन उपो सगळ्या मेंबरांनी निवडून दिल्या बद्दल हांव सगळ्या मेंबरांचे मना काळजासून देव बरें करूंक म्हणटा। तशेंच आमचो एक्स सरपंच लक्ष्मीदास अशोक चिमुलकर यांनी जी कामां खूब डेव्हलपमेंट केलो पंचायतीच्या वाठारांत आनी अंजुना कायसूच्या गांवांत। तशेंच हांव सगळ्या मेंबरांक घेवन म्हाका आन उपोस निवडून दिल्या बद्दल सगळ्यांक घेवन आमच्या गांवचो बरो उदरगत करतलो आनी जे डेव्हलपमेंट आहा गांवचे जे उरलेले आहा ते आमी वाटचालीक लावपाक प्रयत्न करतलो। सुरेंद्र बाब, अभिनंदन तुमच्या सगळ्यां पयलीं। एक महत्वाचो प्रश्न म्हटल्यार सध्या जो अंजुनान गाजता तो म्हटल्यार जे मायकल लोबोचो चेडो डॅनियल लोबो यांनी जे बांदकाम केलें ताका काही आरजी अथवा काही ग्रामस्थांनी ओपोज केल्या खंय जे बांदकाम करता ते, आनी तुमच्या पंचायतीनी ताका नोटीस दिल्या। तुमी आतां नवीन सरपंच जाल्लेले आसा, ह्या कडेन तुमी कशें कितें पळयता? पळय ऑलरेडी पंचायतीन तेजेर एक्शन घेतलेली आहा, तांकां इन्स्पेक्शन केल्लें आनी स्टॉप ऑर्डरूय दिल्ली आहा आनी आमी जे कायद्यान कितें आसा त्या कायद्यान कितें आहा बसता त्या प्रमाणे आमी एक्शन घेता। सध्या अंजुनचे रस्ते जे पिड्ड्यार आसा तेचेर कशें कितें पळयता? अंजुनचे रस्ते पिड्ड्यार जावपाचें कारण की आमचे जे गव्हर्मेंटान अंजुनचे रस्ते जे तुमी पिड्ड्यार म्हणटात ते आमच्या ऑनरेबल MLAन जी कामां केल्या, अंडरग्राउंड केबलिंग केल्या, वॉटर ट्रीटमेंट प्लांट केल्या, त्याची पायपां घातल्या आनी त्या कारणामुळे जी पळय केबल घालता आसतना वा पायपां घालता आसतना ते रोड आहा ते हे जाले खड्डे पडले तांकां। पूण आतां नोव्हेंबरान आतां पावस आसल्या कारणान जो ऑटोमिक्स प्लांट आहा तो फूल स्विंगान काम करिना आनी आमकां MLAन सांगला की नोव्हेंबरान हे जे रोड आहा ते काम चालू करतले। फर्स्ट ऑफ ऑल हांव पयलीं आमच्या अंजुना कायसूच्या लोकांक म्हाका 3 वर्सां हांव सरपंच म्हणून आसलो ते खातीर म्हाका तेंच्यांनी सगळ्यांनी एक बऱ्या हितून एक रिस्पेक्टान आनी सगळ्या हितून तेन्नाच तेंच्यांनी वायट कितें म्हाका एक उतार म्हणीन आसतना तेंच्यांनी म्हाजे कडेन 3 वर्सां काडली त्या खातीर तांकां पयलीं सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा। तशेंच आयज आमचो सुरेंद्र गोवेकर आयज सरपंच जाला ताका देवा कडेन मागता हांव एक गांवा खातीर आमची एक बरी सद्बुद्धी दिवन ताका एक बरी कामां करची, सगळ्या लोकांक वांगडा घेवन चलचे आनी सगळीं कामां बऱ्या भाशेन करून एक आपल्या गांवान हें नांव दवरचें इतलेंच म्हणून हांव म्हाजी 2 उतरां सोंपयता। थँक्यू। आमच्या सुरेंद्र बाई गांव काँग्रेस करता की आयज तो अनअपोज सरपंच जाल्लो आसा। तशेंच आमचे पंचायत फूल बॉडी हेचें बी हांव स्वागत करता। हांव मागता सुरेंद्र बाई कडेन जी गांवचो डेव्हलपमेंट, गांवची जी उरलेली कामां आनी आमकां सगळ्यांक घेवन ही कामाची हांव तितल्यो चालीक लायतलो। तशेंच हांव आमच्या पयलींच्या सरपंचाचे बी हांव आभार मानता की तेणी बऱ्या ह्या गांवा खातीर बरें काम केल्लें आसा। हांव पळयता ते 3 वर्सां जालो कोणा कडेन भेदभाव नासतना तेणी बऱ्या पैकी आनी त्या गांवची जाता तितली उदरगत केल्ली आसा, तेचेर बी हांव आभार मानता। आनी हांव परत एकदां सुरेश बाई कडेन मागता की जी उरलेली जी कामां आसा ती एका जी जे कोणाक जे रस्त्याची जावं जी आनी कसली आसूं तेणी फुडाकार घेवन ही उरलेलो जो आमचो टर्म आसा ती कामां तेणी पूर्ण करची अशी आशा बाळगता। देव बरें। पंचायत मेंबर अंजुना कायसो पंचायत आज आमचे सुरेंद्र गोवेकर हे नवनिर्वाचित सरपंच म्हणून जाल्ले आसा। त्याच्या पयलीं आमचे माजी सरपंच लक्ष्मीदास चिमुलकर हे 3 वर्सां सरपंच आसले। त्यांच्या कार्यकाळान तेंच्यांनी भरपूर कामां केली, सगळ्यांचे आमचे ताका सहकार्य आसले। हांव ताकाय देव बरें करूं म्हणटा। आनी आतां ही दुरा फुडें सुरेंद्र गोवेकर यांच्या गळ्यान ही माळ घातली आसा सरपंचाची। आमी सगळ्यांनी ताका अनअपोज म्हणजे सपोर्ट केल्लो आसा आनी हांव मागता तेणी सगळ्यांक घेवन फुडें सरचें आनी गांवची उदरगत करची। देव बरें करूं।